बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. पोमगच्या इष्टनो तुमका सुमेस्तांक कर्मेलित याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम आणि कर्मेल प्रेरण देवाच्या उत्तराच्या नियाळाक स्वागत. आज ऑगस्ट महिन्याची 20 तारीख संध्याकाळ असो 21वा हप्तो दिस बुधवार. 6 ऑगस्टीन एक धर्माध्यक्ष आणि पवित्र सभेचो दोतोर हाचे स्मरण आज आम्ही करता. कालच्या दिसा ताच्या आवयचे स्मरण आम्ही केले आणि आज ताचेच. तर आता याच्या पहिले वाचपाचेर आमचे मौन आम्ही कंचोवया. सा पावलून तेसलोनिकरांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतले वाचप. अध्याय 3 वळी 6-10, 16-18. बाबा बहिणीनो, आमच्या सुम्य जेजू क्रिस्ताच्या नावी आम्ही तुमकां दिताव ते फरमाण हे. आम्ही तुमकां दिल्ले शिकवणे प्रमाणे चलनासतना बेकार भोंवतेल्या सर्व भावातावन तुम्ही अलग रावा. तुम्ही आमची देख घेऊन चलचे म्हणून तुम्हीच जाणा. तुमचे सुवे असताना आम्ही काम करीनासता भोवनातल्या आणि कोणायचे आम्ही फुकटाक जेवलेले वा केल्ले ना. तुमचे मध्ये कोणाकच आम्ही एक वजें जाय नये म्हणून कष्ट आणि पुरासान लेखी नसताना दीस रात घाम पिळण आम्ही काम केला. तुमचे करना आमचो खर्च सोलोवंकू आमका हक्क नातले म्हणून नाही. बघा रे, तुम्ही आमचो पाटलाव करी सारखी एक देख तुमका दिवचे खातीर आम्ही तशें केल्ले. तुमचे मध्ये असतानाच आम्ही तुमका अशें फरमायलेले आसा. कोण एकलो काम करूंक ऐकना जाल्यार ताका उपाशी पडोवंक सोडा. समाधानाचो दाताळ म्हणजे तोच सोमी तुमका सर्व काळी आणि सर्व वाटांनी समाधान दिव. सोमी तुमचे सोवे आसो. हांव पावलो म्हज्याच हातान तुमका नामान बरयता. पावलाचे नामान आमच्या हर एक पत्रांत हांव अशीच दस्खत घालता. ह्या प्रमाणे म्हजे हात बरप. आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कृपा तुमचे सुमेस्तांचे सोवे आसो. देवाचे उतर हे देवाचे ओडुपकार. बहु निबडिनो जायते सेल्फ इम्प्रूव्हमेंट कोर्सेस आसात. म्हळ्यार आमचे व्यक्तित्व कशें बरें करचें, कशें आमी बरें करून उलोवचें, कशें आमची भास वृद्धी करची, कशी आमची कुडीची मोठाई देंवोवची, बारीक असल्यार मोठे जावचें, कशें फिट रावचें, कशी आमची तालेंतां उर्जीत करची. असले जायते कोर्सेस आसात वा टिप्स आसात. युट्यूबाक गेल्यार जायते व्हिडिओज आमकां मेळटात. इतल्या दिसांनी अशें जाताय, तितल्या दिसांनी तशें जाताय. जायते पोटी आमी चिंताव की पवित्रपण अशेंच म्हणून. पवित्रपण म्हळ्यार जेजू बरी जावचें, संत भक्ता भाशेन जावचें, सर्गाक फिट्ट जावचें म्हळ्यार अशेंच म्हणून. डेली इतलें इतलें केल्यार जालें म्हणून. कित्याक सेल्फ इम्प्रूव्हमेंट कोर्सांत तशें सांगतात. तुवें अशें अशें इतले दीस करीजे, इतले दीस तें सोडीजे, इतले दीस हें खायजे.
भाऊ नी बडिनो खंडीत जावन आमी इम्प्रुवमेंट जायचे आमी असले बरीत असल्यार फायदो ना पूण आईच्या वाचपांत जे आत्तां आमी आयकलें तातूंत आमचे चिंताप इल्लें विशाल करच्याक सा पावलो आपणे दिता पवित्रपण खंडीत जावन आमी पवित्र जावचें पूण हांवें मात्र पवित्र जाल्यार पावना हांवें मात्र सांत जाल्यार पावना म्हज्या भोंवतणी आसच्या लोकांचेरय हांवें जिस्त घालूंक आसा म्हज्या भोंवतणी आसच्या लोकांचेरय हांवें दिश्ट घालूंक आसा त्या देखून मालगड्यांनी सांगलेलें एक उतर आसा जर हांव सर्गाक वेता म्हजे फाटल्यान एक व्हडलो पंगड आसता पाटलामे आसता जर हांव यमकडाक येता जाल्यार हांव एकलोच वचना बदलाक म्हजे भोवारांत आसच्यांक हांव ओडून व्हरतां आतां सांपावलो आयच्या वाचपांत म्हणालो की तो आनी ताचे मिशनरी भाव तांचे सांगत आसतना तांणी गंभीर काम केलें तांचो दिसपडतो ग्रास तांनींच जोडलो आनी हेरांक एक देख कशें ते सरले ते म्हणटात पळया आमकां तुमचे तावन आमच्या गरजांक पयशे मागयत आसलें वा तुमी आमकां पळयजे आसलें बदलाक ते कितें करतात तो म्हणटा पळया तुमचे करना आमचो खर्च सोलोवंक आमकां हक्क नातले म्हूण न्ही बगार तुमी आमचो पाटलाव करी सारकी एक देख तुमकां दिवचे खातीर आमी तशें केल्लें सांपावलो एक मिशनरी आनी ताका वगेच पांया वयर पांय घालून बसोवन सकाळीं एक शर्माव सांजेर एक शर्माव दिवन उरलो वेळ वगेच बसयत आसले आनी लोकां तावन ताच्या गरजांक ताणें एक्सपेक्ट करीत आसलें पूण तसो तो करना बदलाक हेरांक एक देख दिवचे खातीर तो ताचें दिसपडतें जिवीत जियेता दिसपडतो ग्रास काम करून जोडता तुमी चिंतून पळया जर बरी देख दिवचे विशयंत सांपावलोन एक अप्रूबायचो शर्माव दिलो पूण ताच्या जिवितांत तो तशें जियेनातलो जाल्यार कामा विशयंत प्रामाणीकपणा विशयंत विश्वासीपणा विशयंत गंभीर काम करचे विशयंत जर सांपावलोन एक बरो शर्माव दिलो पूण ताच्या चलत्या जिवितांत ताच्या गरजां खातीर तो हेरांचेरच हुंदोवन जियेलो जाल्यार हें कशें आतां ह्या उतरांनी सांपावलो हांगा इल्लो हंकारान उलयल्ले बरी भक्ता जावंक पुरो कित्याक म्हळ्यार तो म्हणटा पळया तुमी आमची देख घेवन चलजे आमी तुमचे लागीं आसतना वगेच बसोन आसल्या आमी फुंक्याक जेवना आमी काम केलां आमी तुमकां वजें जावना त्या देखून तुमी आमकां फॉलो करीजे एका रितीचो हंकारान भरलेले भशेन आमकां दिसता पूण सांपावलो कितें म्हणटा की म्हळ्यार आमी तुमकां वायट देख दिवना पगार पवित्र जावचें परिपूर्णता जोडची एक बरी देख दिल्या त्या देखून तुमी आमची देख इमिटेट करा तुमी आमची देख फॉलो करतना हेरां तुमकां फॉलो करतात पळया क्रिस्तांव धर्म कसो वाडुल्लो जेजूची जिणी जेजूचे नडतें जेजूची शिकोवन लोकांनी आयकली आनी तांकां आकर्शण भोगलें ते जेजू फाटल्यान आयले जेजूचे शिस खंयसर गेले तांचें नडतें तांचें उलोवणें हेरांक आकर्शीत करी लागलें आनी लोक तांच्या फाटल्यान आयलो आज मुखार भोवन न्ही बरी न्हू ऑडियोक
तितलें डिमांड ना बदलाक व्हिडिओ म्हळ्यार कितें केवल शर्मावूंक उपदेश दिल्यार पावना जर एकलो ते म्हज्या जिवितांत पळयता जाल्यार तो म्हाका फॉलो करूंक तयार आसा त्या देखून आज पळया न्यूज वेबसायटींनी सयती थंयसर व्हिडिओ आसा बरयल्लें आसा बरयल्लें खाली वाचूंक मात्र जाता पूण व्हिडिओ आसा आनी व्हिडिओ कितें करतात ते टेक्स्टी घालतात उतरांय घालतात ऑडियोय आयकता पळोवंक मेळटा पण सकड एकाक एक मॅच जाताना तें पळयतल्याक खुशी दिता तर मग भोवन निबडिनो आमकां आपोवणें कितें आसा आमचें पवित्रपणाचें जिवीत चार वण्टी भितर जिवचें न्ही सांपावलून आमकां ताची देख घेवंक आपयला म्हळ्यार जर म्हज्या उतरांनी तशेंच म्हज्या करण्यांनी हांव पवित्रपणाची जिणी जियेता खंडीत जावन ते हेरांचेर प्रभाव घालता आनी हेरांक सुमयते हाडूंक आदाराचें जाता आनी जर क्रिस्तांव धर्म वाडला जाल्यार अश्योच न्हय शर्मा वरवीं न्हय बुका वरवीं न्हय आनी कितें साहित्य वरवीं बदलाक जिणये देखी वरवीं जेजूनचो एकडे सांगलेलें आसा तुमी एकामेकाचो मोग करा आनी त्या मुखांतर तुमी म्हजे शिस म्हणून संवसाराक पळोवन येतले तुमी एकामेकाचो मोग करा म्हळ्यार तुमची बरी देखीची जिणी आसूं मोगाची मैपसाची बोगसण्याची दयाळ्याची आनी त्या मुखांतर तुमी म्हजे शिस म्हूण कळोवन येतले आनी लोक तुमचो पाटलाव करतलो आनी म्हजे सरशी येवंक तांकां साध्य जातलें इगर्ज माता खंडीत जावन देवाच्या बेसांवान वाडटा सांगताच म्हजें प्रयत्नी आसा जर म्हज्या उतरांक आनी करण्यांक ताळ पडटा जाल्यार थंयसर पवित्रपण आसा ह्या दिसांनी वांजेलांत आमी जेजू फारिजेवांक कठीण उतरांनी उलोवचें आमकां आयकूंक मेळटा मातेवाच्या वांजेलांत सुरवेर 8 भागी आसात आनी ह्या दिसांनी आमी शास्त्र्यांचेर फारिजेवांचेर मतबऱ्यांचेर जेजून 7 शिराप दिवचें आयकते आसा आनी आयच्या वांजेलांत तो म्हणटा तुमी जावन आसात वायट वॉश केल्ले फोंडू म्हूण म्हळ्यार त्या काळार जर एकलो सिमिस्त्रेक वेता वो फोंडाक गुड्डायता जाल्यार तो आपापींच मेळ्ळें जातालो आनी त्या देखून लोकान फोंडाक गुड्डायनातले भाशेन ते कितें करताले वायट वॉश करताले सुणो काडटाले तेन्ना लोकांक कळटा हांगा फोंड आसा ते लोक येनातलो पूण भितर कितें जाता भितर कुसडाय आसा आनी जेजू म्हणटा तुमी जावन आसात असले सुणो काडिल्ले फोंडू भायल्यान बारीकच सोबीत दिसतात पूण भितर तुमचें तें आसा कुसाडाय म्हळ्यार कितें तांचें नडतें एक आसलें तांचें उलोवणें आनी एक आसलें व्हडले व्हडले शर्माव दिताले भितर कुसडाय भरली भायल्यान मात्र ते नाटक करताले वेस पांगरताले पवित्रपणाची नितीवंतपणाची त्या देखून जेजू तांचें खंडन करता आज सांपावलो आमकां म्हणटा की आमचें प्रामाणीक जिवीत आमचें विश्वासी जिवीत आमचें मोगाचें मैपसाचें दयाळ्याचें जिवीत हेरांक जेजू थंय वडटा आनी अशी आमी जेजूचे मिशनरी भाव आनी भयणी जावंक आपोवणें लाभलेलीं आसा आनी तेंच आयच्या किर्तनांत आमकां आयकूंक मेळटा सर्वेस्पराक भियेतात आनी ताचे वाटेन चलतात ती सुभागी भियेतात म्हळ्यार तो आमकां मारता बडयता म्हण न्ही बदलाक गौरवान्वीत भियान जर आमी जियेता जाल्यार आमी भागी आमच्या हातांच्या कश्टांचें आमकां खावंक मेळटलें आनी आमी सुखेस्त आनी आमचें सगळें नंदन जातलें कोणाक नाका हें भाग खंडीत सकडांक जाय तर ही कृपा मागून हें किर्तनांत आमी मागया श्लोक
सर्वेस्पराक बियेतात ती सुभागी. सर्वेस्पराक बियेतात ती सुभागी. सुम्याक बियेतात आनी ताचे वाटेन चलतात ती सुभागी. तुज्या हातांच्या कश्टाचें तुका खावंक मेळटलें. तूं सुकेस्त आनी तुजें सगळें नंदन जातलें. सर्वेस्पराक बियेतात ती सुभागी. सर्वेस्पराचे बेंबिरांत आसलेल्यांक असलें भाग फावो जातलें. सियोनांतलो सर्वेस्पोर तुजेर आशिर्वाद घालूं. सगळ्या तुज्या जिवितांत जेरुसलेमाचें सुबामपण पळोवंक तुका फावो जावं. सर्वेस्पराक बियेतात ती सुभागी. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. बोमगच्या इश्टनो, आज जे कोण जन्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन ब्रदर निझुलूस कर्मेलीत, जेराल्ड अगस्टिन मेंडोन्सा मुद्रंगडी आतां KS येतावन, प्रकाश पिंटो मुडबिद्रे तावन, रियोना सोनेल डिसोजा शिरवा कुवेट तावन, वालेरियन ए रोड्रिगस उप्पूर तावन, सेलिन रेगो कंकनाडी मंगळूर तावन जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादा तुमचेर आमी मागता. सांगतच देवादीन जेन्नी गोहिल बाईंदर मुंबई तावन, सिसिलिया क्रास्ता काळसा मुडगेले तावन देवादीन जाल्ले हांकां सर्वेस्पर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां समेस्तांक एक अपुरबायेचो दीस मागता. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मेलीत यासर. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.